नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी PM किसान येवजणेचो 19वो हप्तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारा बिहारांतल्या भागलपुरांत जाहीर करतले. हे येवजणेंतल्यान जमीनधारक शेतकारांक वर्साक 6,000 रुपया 3 समान हप्त्यांनी दितात. केंद्र आनी राज्य सरकाराच्या येवजण्यां जागृताय निर्माण करपा खातीर हो दीस किसान सन्मान समारोह म्हूण मनयतले अशें केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें. देशभरांतल्या 9.8 कोटी परस चड शेतकारांक थेट लाभ हस्तांतरणांतल्यान 22,000 कोटी रुपया परस चड अर्थीक मजत मेळटली अशें तांणी सांगलें. शेतकारांचें कल्याण हें मोदी सरकाराचें मुखेल प्राधान्य आसा अशें चौहान हांणी सांगलें. PM किसान येवजणे खाला आतां मेरेन देशांतल्या 11 कोटी परस चड शेतकार कुटुंबांक 3.46 लाख कोटी रुपया परस चड रक्कम वितरीत केल्यात अशें तांणी सांगलें. देशभरांतल्या 731 कृषी विज्ञान केंद्रांनी कार्यावळी घडोवन हाडटले असो उल्लेख चौहान हांणी केला. सुमार 2.5 कोटी शेतकार हे कार्यावळींत व्यक्तिगत आनी आभासीपणान वांटो घेतले अशें मंत्री चौहान हांणी सांगलें. फुडल्या म्हयन्यांत मॉरिशसाच्या 57व्या राष्ट्रीय दिसा उत्सवांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मानाचे सोयरे आसतले. मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री नवीन रामगुलाम हांणी संसदेत उलयतना ही घोशणा केल्या. खास करून तांच्या व्यस्त वेळापत्रकाक लागून अशा विशिश्ट व्यक्तीक येजमानकी दिवप हो मॉरिशसाचो व्हड भोवमान अशें रामगुलाम हांणी सांगलें. भारत आनी मॉरिशस हांचे मदले घटमूट आनी चिरस्थायी संबंद अधोरेखीत करून मोदी हांकां येवकार दिवपाच्या सन्मानाचेर तांणी भर दिलो. मोदी हांणी आपलो खाशेलो सोयरो जावपाक मान्यताय दिल्या अशें रामगुलाम हांणी फुडें सांगलें. प्रधानमंत्री मोदींच्या हालींच पॅरीस आनी अमेरिकेच्या भेटी उपरांत भारत मॉरिशस संबंदांचें म्हत्व आनीक स्पश्ट करता. मॉरिशस दर वर्सा 12 मार्च दिसा 1968 ब्रिटीश राजवटी पासून स्वातंत्र्य मेळिल्ल्याचो वर्धापन दीस म्हूण 12 मार्चाक आपलो राष्ट्रीय दीस मनयता. फाटल्या वर्सा राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू मॉरिशसाच्या राष्ट्रीय दिसाच्या उत्सवाक मुखेल सोयरी म्हूण हाजीर आशिल्लीं. दिल्लीची मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची राष्ट्रीय राजधानींतल्या तांच्या निवासस्थानी भेट घेतली. तशेंच गुप्ता हांणी काल राष्ट्रपती भवनांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांची भेट घेतली. युरोपीय आयोगाची अध्यक्ष अर्सुला वॉन डर लेयन ह्या म्हयन्याच्या 27 तारखेसावन 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतली. लेयन हांची ही तिसरी भारत भोंवडी आसतली. हे भेटी वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लेयन हांचे कडेन प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर चर्चा करतले अशें परराष्ट्र मंत्रालयान सांगलां. भारत आनी युरोप 2004 सावन धोरणात्मक भागीदार जावन आसात आनी तांचे द्विपक्षीय संबंद वेगवेगळ्या मळार विस्तारीत आनी खोलायेन वाडल्यात. लेयन हांच्या भेटीक लागून द्विपक्षीय संबंद आनीक घटमूट करपाची वाट मेकळी जातली. भारताक संवसारीक मळार व्हरपा खातीर नव्या राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची कल्पना केल्या अशें केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी भर दिला. आयज नवी दिल्लींत दिल्ली विद्यापिठाच्या 101व्या दिक्षांत समारोहांत उलयतना राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 NEP 20 देशभर चालीक लावन भारताक 2047 मेरेन विकसीत राष्ट्र करप शक्य आसा अशें प्रधान हांणी भर दिलो. देशाच्या लोकसंख्येपैकी 60% लोकसंख्या तरणाटे आसून तातूंतले जायते जाण महाविद्यालय आनी विद्यापिठांत आसात हें लक्षांत घेवन तांणी विद्यार्थ्यांक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या विकसीत भारताच्या दृश्टिकोनाक मुखार व्हरपाचें आवाहन केलें. NEP 2020 चालीक लावपा खातीर दिल्ली विद्यापिठाची तोखणाय करून येत्या काळांत दिल्ली विद्यापिठाक गिन्यानाचें केंद्र करपाक फुडाकार घेतले अशी आस्तुकतायली. दिल्ली विद्यापिठांत विकसीत जाल्ल्या सामाजीक कुशळटायेचो फुडाराक विद्यार्थ्यांक व्हड फायदो जातलो असोय उल्लेख प्रधान हांणी केलो. फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतांतल्या आनी परदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 119वो भाग आसतलो. हो कार्यक्रम पुराय आकाशवाणी आनी दूरदर्शन नेटवर्कार, आकाशवाणी न्यूज संकेतथळार आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातलो. तशेंच आकाशवाणी न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलांचेर ताचें थेट प्रक्षेपण जातलें. हिंदी प्रसारणा उपरांत आकाशवाणी रोखडेच प्रादेशीक भाशांनी हो कार्यक्रम प्रसारीत करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.